असन चोऱ्यो जाता ते आमी जबाबदार. हय सारको उलयलो तूं. आमीच जबाबदार तेका म्हणून. कारण कितें खबर आहा, आमी जबाबदार हय का न्हू हें तुका हांव सांगता. कितें आसा ना मरे, आमी OTP आमी घरा कडेन रावता आनी ऑनलायनीचेर सगळो बाजार कितें जेवपाचें खावपाचें कपडे हे ते सगळें आमी मनयता आनी थंय करता कितें आमी OTP BTP दिता बरोबर. आनी तुमी डायरेक्ट मोबायलाचेर कनेक्शन करतात आनी तांकां तुमी पयशे बिशे धाडटात करतात. हेतून कितें जाता, जो पळय अशे OTP घेवन येता आनी तुमचो एड्रेस बिड्रेस आहा ताका सगळें जेन्ना अशें दिश्टी पडटा जाल्यार तेंची चिंतूंक पडटा ती, अरे हे गोवाले मरे, तेंचे कडेन भरपूर मरे, हे सगळे ऑनलायन मागतात मरे, हे सगळे हे करता मरे ते करता मरे, हेंचे सगळे घरां दारां हेंची केदी व्हडली रे. आनी ती बायलां भायर सरता पळय ते गळ्यान पयलीं येद्दे व्हडले मंगळसूत्र आसता, हातीन कांकणां बिकणां तें आसता. असले सगळे जेन्ना दिश्टी पडटा न्हू जाल्यार हे तुका खरें सांगता ऑनलायन पळय आमी मागता हेकाच लागून मरे हे चोरी जावप दरोडा जावप. हांव जर जाय तशें भांगर घालून खंय खंय भोंवलें जाल्यार रस्त्यार वचून आतां तुमकां खबर आहा मंगळसूत्र कितले चोरीक गेले, लोक अशे धरता ओडटा. तांकां खबर आहा गोंयान कितें आसा मरे, भांगरां भरपूर घालता. आमच्या गोंयान अशें आसा लग्न जातानाय भांगर भरपूर आवय बापूय घालता. जावं गोंय मागीर आपल्या बायलेक बरें जर आपले सगळे बिझनस चलता जाल्यार जॉबाक प्रमोशन मेळटा जाल्यार बायलेक भांगर बिंगर घालतात. आनी अशें करून न्ही लोकांक खबर आसा की अशें जाता. आनी जेन्ना थोड्या वेळार अशें जाता की घरान तूं एकटोच जर आसलो जाल्यार तो व्हेरीफाय करता. हां दनपारां येयल्यारूय हो एकटो, सांजे गेल्यारूय हो एकटो, सकाळी गेल्यारूय एकटो, तो चिंतता. हां हे सगळें अशें जावंक शकता. आनी अशें करून न्ही चोरयो जाता, चोरयो जावन दरोडा पडटा. लोकांक चिंतपाक जो पळय असो एक्यूज मायंडाचो आसता तकलेन तसले कितें चिंतपी आसता तो तशें सगळें चिंतता आनी तो मागीर असले क्रायम करता. आमी दिता न्हू तांकां, आमीच तांकां वाडून दिता. म्हाका सांग कितें ऑनलायन तुमी एका जेवण मागयता जावं कपडे मागयता आनी कितें करता, तुमकां घरान रांदपाक जायना. एकटो दादलो जाल्यार तो हाडटा जाल्यार बरी आसा. तुमीच्या व्हडले व्हडले घरां तुमची ऑनलायन तुमी कपडे मागयता, तुमच्यान बाजारान वचोंक जायना. तुमी घरा पर्यंत तांकां हाडटा आनी मागीर म्हणटली गांठयान अशें केलें, बिहारच्या लोकांन अशें केलें आनी कोणें अशें केलें, अशें करून तांकां बदनाम करता. कळ्ळें तुका. आमच्या गोंयान कशें हाडा मरे, अशे कर्नाटकाचे लोक न्हू कितलीं वर्सां पासून आमच्या गोंयांत कर्नाटकाचे लोक आसा पण तेंचे कडसून न्हू आमकां इतले केन्ना कसकूस जावंक ना. कसकूस आमची जावंक ना. आमची घाण तितली तेंच्यांनी बाबड्यांनी काडल्या. आमचे संडास साफ केले, आमचे गटर साफ केले, आमची उलटी, आमचे कपडे घाणीचे कसले रक्ताचे हेजे तेजे सगळे तेंच्यांनी घाण काडल्या. पण तेंचे कडसून न्ही हांव ल्हानपणा पासून ह्या कर्नाटकाच्या लोकांक घरान पळयता केन्ना अशें जावंक ना. आज हे कोण येयले कोण येता, सुजी कोण येता. लास्ट टायमार आमी सांगलेले पुलिसा की हे सुजी बिजीचे कोण कोण आसा ते मोटरसायकली तेंचे रजिस्टर करा, ते खंयच्या गांवाचे आसा कितें आसा कात आसा ते व्हेरीफाय करा म्हणून. कित्याक तेंचे आमचे कडेन मोर्चा आसलेलो तेन्ना आमी ते उलयल्ले. कोण चवकशी करता, कोणाक पडला, लोक सुशागाद, लोकांक काय पडना, आमीच जबाबदार. म्हणून हे दरोडा बिरोडा अशें करप, चोरी बिरी जावप हे आमचे तूं म्हणटा तशें बरोबर आहा. ताका आमी जबाबदार आसता. आमी चिंतूंक जाय. दुसरी गजाल आसा जे कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी व्हेरीफाय करूंक जाय कितें म्हणून कॅमेरा बिमेरा बसूंक जाय म्हणून. जे इन्सिडंट घडला त्या जाग्यार वचून बेश्टे शो मारले म्हणून जायना. तेंच्यांनी मिटिंगेक रजिस्टर हें करपाचें, रेजोल्युशन पास करपाचें की आमी कॅमेरा बिमेरा घालूंक जाय. सरकारान मिनिस्टर बेश्टो गेलो, आमदार बेश्टो गेलो म्हणून चोरयो कमी जायना. तेजेर कायदो कितें करूंक जाय, कशें कात तेजेर अभ्यास करूंक जाय, हें करूंक जाय. तरूच कितें तरी एक क्रायम घडपाचें उरतलें. पूण हांकां तसलें ना. हांकां शो मारपाचे आहा आनी हें सगळें नाटक करपाचें आनी मागीर शेवटी खापर कोणाचेर, त्या पुलिसांचेर. कळ्ळें तुका. आनी दोश कोणाक दिवप, त्या पुलिसांक दिवप. तेंचे आसात न्हू अशें तें. म्हणून तुजें म्हणणें बरोबर आसा की आमी ताका खुबशे आमी जबाबदार आसा. ताका लागून अशें दिसता लोकांनी सादूर रावप गरजेचें आसा. आनी एका मोबायलानसून तुमी कितें कॉन्टेक्ट करता जाल्यार OTP BTP दिताना त्या एकावंटाचेर पयशे कितले आसचे कितें आसचे ते तुमचे आसूंक जाय. तुमचे लोकांक तुमी इन्फॉर्मेशन दिता हेचो अर्थ तुमी तितलोच गुन्यांवकारी आसा.
क्रायमान मरे हेका लागून प्रोग्राम करतात कितें म्हणून 1930 अशें डायरेक्ट कॉल करचे म्हणटात आनी लोकांक कळोवचें म्हणटा पयशे जर कोणाचे गेले जाल्यार तेज्या बद्दल क्रायमान अशें खरें म्हणजे सायबरान असले खुबशे जाणांची म्हायती दितात हेजे टीव्हीचेर सांगतात सद्दां तूं फोन ऑन जर करची जाल्यार OTP कोणाक दिनाका म्हणटा डेली जर गव्हर्मेंटाचे OTP दिनाका म्हणून ते किरकीर आवाज जेन्ना तुमकां येता तो आवाज किरकीर दिसता हे आनी कितें परत परत सांगता आमकां कळटा म्हणून इतलें सांगता आसतना सुद्दां हो गुन्यांव जो आसा तो जायत आसा हो क्रायम पळय आसा तो जायत आसा हेकाच लागून तुजें म्हणणें सारकें बरोबर आहा हेका जबाबदार आमीच म्हणून नाजाल्यार कशें कितें 1930चेर कॉल करचे 112चेर कॉल करचे अशें करून कळोवपाचें लोकांक हे सगळें दाखोवपाचें आसता सगळें दाखयता आसतना मोबायल डेलीचे दाखयतात टीव्हीचेर हेजेर तेजेर कसले अशें तुमकां डायरेक्ट कोणी तरी सांगतलो म्हणटा तूं असो फसतलो तसो फसतलो अशें म्हणून सांगता आसतना सुद्दां क्रायम कमी जायना कित्याक आमी जबाबदार आमी पळोवन सद्या आमी भुलता म्हाका जर कोणी सांगलें तुज्या अकाउंटांत 50,000 रुपया घालपाचे तुजी मातशी ह्या हितून OTP दी मातशें हांव 50,000 मेळटा म्हणटा आनी हांव ते घालून घेता असले करून म्हाजें कितें आसा पळय ती पणजी वयता म्हणून हेचो तूं सांगता तशें की आमी जबाबदार आसात.